पावसाची मिठा काढून एकाक लागी पावल्या बापा थिंपलां तुझ्या एका मोगान हाडलाय लागी ओढून आता तुझी कृपा सोडून पिता वर्गा सोमेस्ता एका काळजा एका ताळ्यान गीते गायता मौनान आनी काळजांनी जाता एकच कुटुंब तुझे जाऊ मागता बापा तुझे बेसा एका ताळ्यान गीते गायता मौनान आनी काळजांनी जाता एकच कुटुंब तुझे जाऊ मागता बापा तुझे बेसा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं मोगळ भवन आणि बहिणीनो केरेकट्टे सांत अंतोनीच्या पुंतळार आमी आसाव आणि या संता मुखांतर देवान आमचेर वतलेल्या कृपे आशिर्वादां खातीर हें अर्गां बलिदान आमी ताका भेटयता आनी सांगता ह्या बलिदाना सोवें आमचे इरादे आमचे कश्ट आमचें उणेंपण आमच्यो गरजो आमची तेसावांय आमी देवाक भेटयता देव तें सगळें स्विकार करून दी आनी ताजी सवस्काय ताचो आधार आमकां उदंड मापान तो फावो करून दी म्हणून ह्या मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमी मागया सांत अंतोन देवाच्या राजा विशांत शिकोवन दिवन जिवीत करसिल्लो एक श्रेश्ठ सांत देवाच्या राजा विशांत ताणें प्रसंग केल्ले शर्माव जायते आसात कित्याक म्हळ्यार ताची आशा इतलीच आमी हर एकल्यांनी ताचे सोबें त्या सर्गींच्या राजांत आसूंक जाय तें देवान दिवचें तें जिवीत निरंतर जिवीत सासणीक जिवीत आमी अनुभव करूंक जाय त्या खातीर मोगळ भावांनो आनी भयणीनो सदांच आमच्या जिवितांत ही आशा आमच्या काळजा मोतींत आमी दवरया न्हय आमचो आत्म होगडावंक बदलाक तो सदांच बाळवाशें आमचें जिवीत आमी जियोंक न्हय त्या एमकोडाक वचोंक बदलाक त्या सर्गींच्या राजांत रिगोवंक तर देवाचे कृपेन सदांच सर्गींच्या राजाक व्हरचे तसली वाट आमी समकोवंक विंसवण्यो आमी करूंक सर्गींच्या राजा तावन आमकां विंगड व्हरच्या फातका विरोध झुजोवंक आनी सर्गींचें राज तें आमी अनुभव करूंक देव आमकां जण एकल्याक ताचो उदंड आधार दिवं दी म्हणून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमी मागया आनी सांत अंतोनीचे विणवणेचोय आधार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी आसच्याक आमी प्रार्थना करया हे पवित्रतेंत मोगाळ भावान आनी भयणीनो फावो ते परिवांटो घेवच्याक आमची पातकां आमी ओळखून घेवया संगत आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायते पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भगवान सदांच हांव खुवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावूं आमेन
क्रिस्ता काकुळकर सोमिया काकुळकर सोमिया काकुळकर महिमा देवाकून सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टां संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पद्वेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या कर वैभवापासून आम्ही तुका वागणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शिळी तू संसाराची पाप काढता उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रातल्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया सर्वेस्परा सस्नांच्या देवा तुवें पदवाच्या भगवंतांतून कर्या बावर्ताचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आसलेल्यांचो तिरासरो करून दिलोय ताजो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताचे मजत आमकां मेळ्ळो आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससना आमेन. एझेकिएल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावले. मनशा पुता तिराच्या फुडाऱ्यांक सांग सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा तुजे काळीज गर्वान भरलेले देखून तुवें म्हळें हांव एक देव दर्यामध्ये देवाचे सदरेर हांव बसला. जरी तूं मनीस आनी देव न्हय तरी तूं आपूण देवा सारको म्हण समजताय. वय तूं दानियेला प्रास अदीक जाणार खंयचोच गूढ तुजे तावन लिपोवन ना. तुजे जाणवायेन आनी तुज्या गिन्यानान तुवें जायती ग्रेस्तकाय जोडलाय. तुज्या भंडारांनी तुवें भांगाराची आनी रुपयाची रास केल्याय. व्हड जाणवायेन तुवें व्यापार करून तुजी ग्रेस्तकाय तुवें वाडयली आनी तुजे ग्रेस्तकायेक लागून तुजे काळीज गर्वान भरलें. देखून सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा तूं आपूण देवा सारको म्हण समजताय. देखून हांव तुजे विरोध सगळ्या राष्ट्रांमदें अति निष्ठूर आसात त्या परक्यांक धाडटलो. ते तुजे सोबीत जाणवायेचेर आपली तलवार उखलतले आनी तुजे वैभव बसयतले. ते तुका फोंडांत उडयतले आनी दर्या मदें एक क्रूर मरण तूं मरतलोय. तुजो जीव काडटल्या मुखार हांव एक देव अशें म्हणटलोय ना. तुजो संवार करतल्यांच्या हातांत तूं फकत एक मनीस आनी देव न्हय.
तुज्या परक्यांच्या हातान पडून सुन्नत करूंक नातल्यांचे मरण तूं मरतलोय. कित्याक हांव उलयलां म्हणटा सर्वेस्पोर देव. देवाचें उतर. आणि जीवन करता तो हांव एकलो. हांव तांकां पिटो पिटो करता अशें हांवें बोल्ले. मनशा मदलो तांचो वगडास आळवून सोडता. दुस्मनाच्या खिणपाक हांव भियेलो. तांच्या दुस्मनांनी सुख समजूचें नाका. मरण धाडटा आणि जीवन करता तो हांव एकलो. आमच्याच पवळ्यांक सैत मेळ्ळे सर्वेस्परान हातून कांयच केल्लें ना. अशें म्हूण ताणें म्हणचें नाका. कितले मोटवे दिश्टीचे राष्ट्र हे तांचे थंय समजणीस ना. मरण धाडता आणि जीवन करता तो हांव एकलो. सर्वेस्परान तांच्या खडपाक तांकां विकृत केल्ले न्हय जाल्या. ताणें तांकां सांडून घालून नातलेले जाल्या. एकल्यान 1000 जाणां धांवडोवचे आसावे. दोगां निमती 10,000 फळाफळ घेवंक येतवे. मरण धाडता आणि जीवन करता तो हांव एकलो. तांच्या नसो दीस भोव लागींच आसा. तांची निमाणी घडी धांवत येता. कारण सर्वेस्पर आपले परचेक नीत करून दितलो. आपल्या सेवकांची तो दया करतलो. मरण धाडता आणि जीवन करता तो हांव एकलो. मरण धाडता आणि जीवन करता तो हांव एकलो. Alleluia, Alleluia, Alleluia. कितलो वर्तो ग्रेस्त जेसू क्रिस्त जावन आसलो तरी तो दुर्बळ जालो. कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं तुमकां ग्रेस्त करच्या.
सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता तो वळ जेजू आपल्या शिसां लागीं म्हणालो सतत हांव तुमकां सांगता ग्रेस्त मनशाक सर्गेच्या राजांत रिगोवंक कठीण कश्ट मारतले परत्यान हांव सांगता एक खरें तरी सुव्याच्या बिरड्यांतल्यान पाशार जायत पण ग्रेस्त मनीस सर्गेच्या राजांत तितले ससारयेन रिगासो ना इतलें आयकून ताचे शिस तटक जाले आनी म्हणाले तशें जाल्यार बाचाव जावचें कोणें जेजू तांचेर आपली दिश्ट लावन म्हणालो मनशांक तें असाध्य वय पूण देवाक सर्व संगती साध्य तितल्यार पेद्रो उलोवन म्हणालो आमी पळय सकड सांडून तुजो पाटलाव केला आमकां तर कितें मेळटलें ताका जेजून जाप दिली सतत हांव तुमकां सांगता नव्या जिवितांत मनशापत आपल्या महिमेच्या सिंहासनार बसून आसतना म्हजो पाटलाव केल्ले तुमी 12 सिंहासनांचेर बसून इस्रायलाच्या 12 कुळयांची नीत करतल्यात ह्या शिवाय जाणें म्हज्या नांवां पासत घरदार भावा भयणीक आवय बापायक भुरग्यां बाळांक आनी भयण बाट सांडलां ताका 100 वांट्यांनी पाटी मेळटलें आनी तो सस्नीक जिवीत जोडटलो पूण साबार जण पयले आसात ते निमाणे जातले आनी निमाणे आसात ते पयले जातले देवाचें उतर हे वखणीत का क्रिस्ता क्रिस्तातय प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो आमी जोडूंक आशेतां कांय थोडे नांव जोडूंक प्रयत्न करतात आनी ह्या खातीर जायत्यो वाटो ते धरतात आतांच्या काळार सामाजीक माध्यमांच्या काळार जायत्या रितींनी नांव आपणावचे अवकाश आमचे समोर आसात थोडे जण केवल रील्स करनंत नांव जोडतात आनी थोडे कांय ल्हानश्यो व्हिडिओ करून नांव जोडतात आनी अशें नांव जोडचे जायते अवकाश आसात आनी ह्या नांवां फाटल्यान जायते जण आसात ग्रेस्त काय जोडोवंक आमी आशेतां ग्रेस्त जावच्यो जायत्यो वाटो आसात आमी पळयता थोड्या फावटी सुलभेच्यो वाटोय धरतात स्कॅम करतात अकाउंट्स हॅक करतात आनी तुमच्या मोबायलाक कितें एक लिंक धाडटात आनी तुमचें पॅन तुमी अपडेट करीचे नाही जाल्यार तुमचें बँक अकाउंट इतल्या दिसांनी तें ब्लॉक करता म्हणटात आनी थोड्या फावटी पातयेल्ले मनीस लिंक ओपन करतात आनी तांतलें लिंक करून थंयसर इन्फॉर्मेशन दिवन तांचे बँकेत कालिकान सोडतात आनी अशें आमी पळयता ग्रेस काय जोडच्या फाटल्यान जायते आसात थोडे बऱ्या वाटेन ही ग्रेस काय जोडूंक प्रयत्न करतात जाल्यार थोडे वांगट्या वाटांनी ग्रेस काय जोडतात आनी अशें मगाळ भावांनो आनी भयणींनो आमी पळयता आमचे युवक आमचे तरणाटे शिकाप जोडूंक आशेतात उंचलें शिकाप जोडचे खातीर कितलेंय प्रयत्न करतात कितलोय दुडू करसितात आनी ऑस्ट्रेलिया जावं पुरो कॅनडा जावं पुरो आनी UK जावं पुरो आनी खंयच्या खंयच्या गांवांक ते वेतात शिकाप जोडचे खातीर मगळ भावांनो आनी भयणींनो आयच्या सुवार्थेंत आमी हर एकल्यांनी जोडचे एके संगती विशयांत आमकां सांगलेलें आसा आनी संगत कितें म्हळ्यार सर्गींच्या राजाची संगत सासणांचें जिवीत
हे आमी हर एकल्यानी जोडूंक जाय म्हणून आमकां जेजू आज आपयता. आमी हेर खंयचें जोडल्यार नांव जोडयेत, आसबदीक जोडयेत, शिकाप जोडयेत, हें सगळें आमी जोड न्हू. जर हें सर्गींचें राज आमी जोडूंक चलवतां जाल्यार, सासणाचें जिवीत जोडूंक आमी चलवतां जाल्यार सगळें व्यर्थ जाता. आनी त्या देखून आमी पळयता मोगाळ बाबान आनी भयणीनो, जेजून तूं सांगलेलें आसा, सगळो संवसार तूं जोडशें म्हणया, पूण तुजो आत्मो होगडायल्यार कितें फायदो, कितें फायदो. त्या देखून मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आत्मो होगडावन हें सगळें जोडल्यार कांयच फायदो ना म्हणून जेजू आयच्या दिसा आमकां सांगता. आयच्या सुवार्थेची आमी सुरवात पळयली जाल्यार ही सुवार्ता कशी सुरू जाता की म्हळ्यार आचाकी पयलें एक तरणाटो येता, ग्रेस्त तरणाटो, आनी जेजू लागीं एक सवाल विचारता. तें कितें म्हळ्यार सस्नीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करी जाय. पळय मोगाळ भावान आनी भयणीनो, सस्नीक जिवीत जोडची ही आशा त्या तरणाट्या थंय खूब रितीन आसली आमी पळयता. आनी हें जिवीत आमकां दिवचे खातीरच जेजू आयलो न्ही गे. जेजूचें मिसांव कितें, जेजू कित्याक आयलो ह्या संवसारांत? आमकां ग्रेस काय दिवच्या खातीर गी. आमकां आनी कितें ह्या संवसारी संगतींनी आमकां भरचे खातीर गी. तसो अखेरीचो इरादो कितें जावन आसलो, ताचो एकच एक उद्देश कितें जावन आसलो, तो आयिल्लो आमकां सस्नीक जिवीत दिवचे खातीर, जोडचे खातीर. आनी जेजू म्हणल्या त्या शब्दाचो अर्थ कितें? लॉर्ड सेव्स, गॉड सेव्स. म्हळ्यार तो आमची सोडवण करता, तो आमकां राखता, तो आमकां सांबाळटा, तो आमकां सस्नीक जिवीत जोडून दिता. पळय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, जर आमी सगळें जोडून सस्नीक जिवीत जोडना जाल्यार आमच्या जिवितांत आमी त्या देवान आयिल्लें व्यर्थ करता न्ही गे. त्या देवान मनीस जावन आमकां सोडोवचे खातीर आयिल्लें तें घडीत आमी आमच्या पक्षान व्यर्थ जायशें करता. कित्याक म्हळ्यार बापाची कुशी कित्याक म्हळ्यार जेजूस म्हणटा, म्हाका म्हजे अधीन दिल्ल्या एकल्याक सयत हांवें होगडायनाय, एकल्याक सयत. पळय मोगाळ भावान आनी भयणीनो, त्या देवाची आशा, देवाची उर्बा हर एकल्यानी आमी हर एकल्यानी बाचाव जायचे म्हणून. त्या देखून आमी बाचाव जायना जाल्यार सोम्यान आमचे खातीर आयिल्लें म्हजे तर्फेन हांव तें कितें करता म्हळ्यार निर्फळ करता. त्या देखून हांगासर आयच्या दिसा आमकां हें सस्नीक जिवीत आमी जोडीचें जाल्यार कितें करी जाय ह्या विशयांत एक ल्हानशें शिकोवण आमकां जेजू दिता. आमी पळयता मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, जेजू म्हणटा ग्रेस्त मनशाक सर्गींच्या राजांत रिगोवंक कश्ट मारतले म्हणून. कित्याक म्हळ्यार आमी पळयता तो तरणाटो आयिल्लो जेन्ना जेजू ताका सांगता सगळें विकूंक आनी ताजो पाटलाव करूंक, तो कितें करता की म्हळ्यार तो बेजारायेन तो पाटी वेता. कित्याक म्हळ्यार ताका जायते आस्त बदीक आसलें म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. आनी त्या देखून हांगासर जेजू मुखारसून म्हणटा, हळे ग्रेस्त मनशाक सर्गींच्या राजांत रिगोवंक जायते कश्ट मारतले. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, हांगासर ग्रेस्त मनशाक सर्गींच्या राजांत रिगोवंक कश्टांचे म्हणून जेजू कित्याक म्हणटा? ग्रेस काय खंयच्या रितीन अडकळ हाडटा हें आमी चिंतूंक जाय. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, ग्रेस काय ताचेस्तकी पाड न्हय, ग्रेस काय ताचेस्तकी पाड न्हय. आमी पळयता पोरण्या सोल्ल्यांत अब्राम जावं दी, लॉत जावं दी, ह्या उपरांत जोब जावं दी, आनी थंयसर असलेले जायते व्यक्ती आसात, दावीद राय जावं दी, सोलोमन राय जावं दी, ते दुबळे जावन आसले गे, ते दुबळे जावन आसले गे.
ग्रेस्त ते जावन आसले तेंगे ग्रेस्त ते जावन आसले त्या देखून ग्रेस्काय एक देवाचें देणें पूण सर्गींचे राज जोडूंक ही ग्रेस्काय केदाळा अडकळ जाता केदाळा अडकळ जाता की म्हणल्यार मगळ भावानो आनी भयणीनो आमी चड आनी चड त्या ग्रेस्कायेक लोबदोन रावलेल्या वेळार आनी त्या ग्रेस्काये वरवीं आमचे संबंध आमी तुटयलेल्या वेळार दुबळ्यांत आमी एक कणवळ्याची दिश्ट घालूंक ही ग्रेस्काय आमकां आधार दिनातलेल्या वेळार ही ग्रेस्काय सर्गेंचे राज जोडूंक एक अडकळ आमकां जाता जायते पटी आमी पळयता मगळ भवन आनी बेनिनो ही ग्रेस्काय आयिल्ल्या वेळार आमी कितें करता सहज जावन सडाव जावन आमी कितें पळयता ती एका रितीचो अंतर दुबळ्यांत तावन सांबाळटात तांच्याच ग्रेस्कायन बुडलेल्या मनशां सोबत ती संबंध दवरूंक पळयतात आनी जायते फावटी आमी पळयता ती ग्रेस्कायेक तांचे ग्रेस्काय सोडोवच्या आशेन ती कितली आसतात गे कितेंय एक एकल्याक गरज आसता आसतना त्या गरजेक पावोवंक सयत ती मौन करिनात कित्याक म्हळ्यार तांकां एका रितीचें बें कित्याक म्हळ्यार हांवें ताका दिल्यार म्हजी ग्रेस्काय कांय इल्लीशी उणी जायत कोणना हांव ह्या संवसारांत आसलेल्या हर एका ग्रेस्तां परी त्या एका हंतार त्या एका स्थानार हांव उरोवंक सुखान कोणना असलें चिंता मगळ भावन आनी भयणीनो जायते फावटी ग्रेस मनशांक येता थोडे फावटी कितें येता की म्हळ्यार तांकां एका रितीचो हंकार येता आनी आमी जायते फावटी पळयता ग्रेस मनशांक ह्या ग्रेस्कायेक लागून हंकार आयिल्ले हंकारान भरलेले संदर्भ आसात आनी ह्या वेळार निजायकी कितें जाता मगळ भावन आनी भयणीनो कितें जाता की म्हळ्यार ही ग्रेस्काय सर्गींचें राज जोडच्याक एक अडकळ जाता जेजू आमकां अखेरेक म्हणटा तो कितें म्हळ्यार मनशांक तें असाध्य वय पूण देवाक सर्वसंगती साध्य ह्या एका उतरान कितें आटापण आसा गे म्हळ्यार देवाचे कृपे विणे आमी सर्गींचें राज जोडूंक सकना सर्गींचें राज जोडूंक सकना त्या देखून देवाची कृपा आमी हर एकल्यानी मागता आसतना देवाचो आदार आमकां मेळटा आसतना कितें जाता की म्हळ्यार ही ग्रेस्काय त्या सर्गींच्या राजाक रिकचे बरें आमकां उपयोग करूंक आमकां साध्य जाता आमकां आमची ग्रेस्काय सर्गींच्या राजाक आमकां रिकचे बरें कुमोवक करचे बरें ती ग्रेस्काय उपयोग करूंक आमकां साध्य जाता देवाची कृपा आसता आसतना एकलो ग्रेस मनीस कितें चिंता की म्हळ्यार ही ग्रेस्काय म्हाका देवान दिल्या कित्याक म्हळ्यार ह्या मुखांतर हांवें जायत्यांक बरें करूंक जेन्ना तो ताच्या ग्रेस्काये वरवीं दुबळ्या धाकट्यांक पसता दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजां पावता तो वळी ग्रेस्काय ताका सर्गींच्या राजाक व्हरून पावोवची एक संगत जाता जेन्ना तो ग्रेस्त मनीस हें हांवें आपणायलेलें हें म्हजे वरवीं न्हय बदलाक देवा वरवीं तें जाल्लें म्हणून काल्तिकायेन वळखून घेता आनी ताच्या ग्रेस्काये मदें काल्तेपण प्रदर्शन करता हंकार दाखयना हर एकल्या लागीं तो बरसाता हर एकल्यान तें देवाच्या भुरग्याक असो तो पळयता आनी तो सक्टांचो जावन जियेता तेन्ना मगळ भावन आनी भयणीनो ती ग्रेस्काय ताका वयर सर्गींच्या राजाक व्हरता सर्गींच्या राजाक व्हरच्याक ती ग्रेस्काय पुरक जाता त्या देखून हांगासर जेजू आमकां कितें सांगता की म्हळ्यार आमच्या लागीं कितें आसा आमच्या लागीं कितें देणें आमकां देवातावन मेळिल्लें आसा तें न्हय सर्गींच्या राजांत तावन आमी विंगड सरच्याक आसचें न्हय बदलाक सर्गींच्या राजांत चड आनी चड लागीं सरच्याक आमचें तें आसा म्हणलें तें वळखून घेवन आमी ह्या प्रमाणे जियेत आसतना खंडीत जावन म्हाका भावन आनी भयणीनो ह्या ग्रेस्काये सोबें आमच्या शिकपा सोबें आनी इतर संगती सोबें आमी सर्गींचे राजय जोडलेल्या बरें जाता तवळ मगळ भावन आनी भयणीनो आमी ह्या संवसारांत जोडलेलें खंयचेंय व्यर्थ जायना सर्गींचे राज कोण जोडटा पळया तवळ ह्या संवसारांत ताणें जोडलेलें सगळें
ताका तें एक बरें जावन परिवर्तन जावचें तें आमी पळयता. तर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, हें मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आनी ह्या देवाच्या उतराचेर आमचो नियाळ आमी करता आसतना आमी ह्या जेजूची शिकवण आमच्या मतींत आमी दवरया आनी प्रमुख जावन देव आमचे तावन कितें आशेता, आमचे तावन आमी खंयच्याक लब्ध जें म्हणून आशेता, खंयच्या लब्धने तावन आमी भायर येवचें म्हणून तो आशेता, त्या लब्धने तावन भायर येवंक आनी सदांच आमच्या गिरेस्तकाये मुखांतर आमच्या सक्ते मुखांतर देवाची सेवा करूंक आनी तें सर्गेचें राज जोडूंक तसो देव आमकां तसो आदार दिवं दी म्हणून आमी मागया. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, देव आमचो भोवकाकुलतीचो बापय आमची मागणी तो आयकता आनी ताच्या कृपे देण्यानी आमकां सदांच तो भरता. तर ताच्या मोगाचेर ताच्या आदाराचेर विश्वास दवरून आमच्या गरजां खातीर आतां आमी मागया. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक, गवळी बापांक, याजकांक, धार्मिकांक राख आनी सांबाळ. तांच्या वावरान तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभाऱ्यांनी सतानितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक भ्रश्टाचार, अनीत, अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या युवजणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक भुलोवन तांची जिणी होगडाय नाशे बगार तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्तेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत करून सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळ संता सांत आंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी ते समा तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे आस्कार सुस्कार हाडून ह्या पुंशक्तांक आयल्यात. तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टांच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सर पिडे शिडेंतली तांकां निवार म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. ह्या पुंशताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितीने आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी 100 तांकां पाटी दी. फुडें जावं कशी सर बरी कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या कसकी गरजां बसत थोडो वेळ आमी मागया. जो आदार देवात हांव मागोवंक आमी हांगासर आसा. जायत्या जाणांनी ज्या गरजां खातीर आमचे लागीं मागोवंक सांगलां, जायत्या जाणांनी हांगासर त्या सभां बरोवन गेल्लीं आसात. विविध सामाजीक माध्यमां मुखांतर आमचे तावन मागणी विचारलेली आसात. ही आमची त्या सभा, ही आमची मागणी, ह्यो आमच्यो गरजो देवा समोर दवरया. सर्गेंच्या मोगाळ बापा, आमच्या कश्टां दुखांत आमी उलो मारता आसतना तूं आमची जाप आयकताय आनी आमकां कुमो करूंक तुर्त करताय. ह्याच बाबर्थान आमची मागणी, ह्या पुंतळाक भेट दितल्या भक्तिकांची मागणी तुजे समोर दवरलेली आसात. तांच्या आदाराक तुर्तांत तूं दवरून ये आनी तांच्या कश्टां आकांतांत तांच्या पिडेतावन तूं तांकां मुक्त कर. तुजो मोग ह्या संवसारांत तांणी चड आनी चड लक्षिल्ल्यान अनुभव करूंक आनी त्या तुज्या मोगाक तांणी सदांच लोबदोन उरोवंक आनी त्या सर्गेंच्या राजा कशें समकोवंक तूं तांकां गरजेच्या सर्व दैवीक देण्यांनी भर म्हणून आमी मागता. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. आमेन.
तुगी बापा उंडो उगोवांसो दाकारोस कांसिंतो पोळांच्या वावरांसो सर्व सामचे आज भेटता उंड्या वायना संगी दयेन स्वीकार कर म्हूण मागता बापा तुजी भुरगी ओपून तुगी बापा उंडो गोवाचो दाकारोस कांसिंतो पोळांच्या वावरांसो ओपून तुगी बापा उंडो गोवाचो दाकारोस कांसिंतो पोळांच्या वावरांसो म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गेंच्या बापा तुजी महिमा परगटोवंक पवित्र आत्म्यान भाग्यवंत आंतोनीचें मत उजवाडायलें. त्याच पवित्र आत्म्याक धाडून आमी संभ्रमतांव त्या गुटांची चड आनी चड आमकां वळख दी. ताच्या आदारान तांतो फावो त्या मनान वांटो घेवंक आनी दिसपडते जिणेंत तांचो फळ काडून हेरांक बावर तसो उजवाड दिवंक आमकां आधार दी. तुज्या पुता जेजूचें नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमच्या सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी शास्त्रज्ञांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासोंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुझ्या भक्ता सोबें तुका महिमा मेळटा कित्याक तांच्या पुण्यांचें इनाम तुज्याच देण्याचो मुकुट. प्रितू मेर तांचें जिवीत आमकां सुगुणांची देख. तांचे लागीं आमचो एकतार आमच्या पुण्यवंत जिविताक आधार. पवित्र सभे खातीर तांणी तांचे मागणें आमच्या असतकायेक धीर आनी घटाय हें आमकां तुज्या मोगाचें देणें. आमी जैत व्हरूंक आमच्या झुजांत आनी वांटो घेवंक तांच्या वैभवान बळ दिता आमकां हो हिशोब नासलेलो जमो आमच्या महिमेवंत भावा भयणींचो. देखून आतां विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गेंच्या दुता भक्तां सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय.
बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणांची झर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच पर्यंत जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वरो उतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गोट परगटुया सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समरंता तुझे पुनर्जीवन परगडता तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आमी अक्रेता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडोवणेची काल्स तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमच्या सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा जेराल्ड आयजक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अवकार मरिया देवाचे माये संगाती भगवंत झुजे तिजो पती भगवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनांच्या ससना आमेन आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घिवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमचे पतकां भोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गेंचे बाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटाय कित्याक रसवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनांच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ तूं जियेताय
आणि राजभर चलयताय ससनांच्या ससनांक आमेन. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सव्यांसो तुमचे सव्यांसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दे. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करतात ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान तेने जावन सुभागे सम्यात सम्यात तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका खबर ना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा, तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दादोशी जाल्या. भाग्यवंत आंतोनीची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भक्तीन करूंक आनी मोगान आनी सुडसुडायेन आमच्या भाव भयणीच्या गरजां पावोवंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उडपकार. केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुणशेताक आयिल्ल्या सांत आंतोनीच्या सरभक्तिकांक मोगाचो स्वागत. सुमार 350 वर्सांची चरित्र ह्या पुंतळाक आसा आनी तो वळतावन ह्या दिसा वरेक ह्या पुंतळाक भेट दिल्ल्या हजारो भक्तिकांक सांत आंतोनीचे विनवणेन देवाचो व्हड आदार लाभलेलो आसा. आयच्या दिसा संताची ससाय मागोवन ह्या पुंतळार आसच्या तुमचे पसोती सांत आंतोन देवा लागीं निरंतरी विनवणी करून दी आनी देवाचो वर्तो आदार तुमच्या जिवितांत तुमकां जोड दिवं दी म्हणून हांव मागतां. तशेंच म्हज्या दिसपट्ट्या मागण्या वेळार तुमचे पासत हांव मागतलो म्हणून म्हजी मागणी तुमकां बसयतां. ह्या पुणशेतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीचे नोवेना सांत. नोवेनाच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन, 11 वरार मेज, नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण.
हर एक आयतारा सकाळी 10:30 वरार हांगासर मिसाचें बलिदान आसा. ह्या पुणशेतांत हेर सवाय भक्तिकांक मेळटा. भुरग्यांक वांजेल रजार, कुटुंबाचेर वांजेल रजार, आत्मीक समालोचन ही सेवा गरज असलेल्याने फना मुखांतर सुरवेस कळोवन येवच्याक विनंती. हप्त्यामध्ये कुटुंबा समेत ह्या पंगड जावन येतल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार पयल्याच कळयल्यार जोगती मांडावळ आमी घालता. ह्या पुणशेतांत धर्मीक वस्तूंचें सुसज्जीत स्टॉल आसा. हांगासर पवित्र उदक, तेल, दुंप, कोंता, बेंतिण्यो, सांत आंतोनीच्यो, ल्हान व्हड इमाज्यो, जेजूची सुवार्ता बूक, बायबल, वाती आनी जायत्यो वस्तू मेळटात. खंयच्याय धर्मीक वस्तूंची गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत स्टॉलाक भेट दियात. कोणायकी मिसा दिवंक आसा जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेता. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300 आनी नोवेनांच्या दिसा मुर्दोम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एक मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावोवंक अवकाश आसा. रुपये 8,000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत. तांके प्रमाणे ताच्याक चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आधार दिवयेत. ह्या पुणशेतांत अभिवृद्धीची जायती योजना हाती घेवंक आसात. ह्या पैकी आमी हातीन धरलें पयलें योजना आसा जसो वावर थंयसर जावचो तुमी पळयतात. तें योजन जावन आसा निर्गतिकांचो आसरो. निर्गतिकांतय ताकाच पळोवंक सोम्यान आमकां उलो दिल्लो आसा. सांत आंतोनीनी हेंच केलें. दुर्बळीं ताका चड मोगाचें जावन आसलें. कित्याक की म्हळ्यार तांचे मुखांतर सोम्याचीच तो सेवा करतलो म्हणून तो जाण आसलो. ह्या योजना मुखांतरी आमी निर्गतिकांतय सोम्यांक पळोवन ताची सेवा करूंक आमी आशेता आनी अत्रेकता. हें एक काकुळतीचें वर्तें योजन. ह्या योजनांक तुमचो आदार दिवंक आसा जाल्यार तुमचें कुशेचें दान ल्हान या व्हड दफ्तरांत तें तुमी दिवयेत. ह्या योजनाचो विवर आटापचीं मानवी पत्रांय स्टॉलांत मेळटात, दफ्तरांत म्हजे लागीं मेळटात. तें घेवन हो विवर तुमी जोडयेत. हेरांक दिवन हेरां तावनी ह्या योजनांक आदार मेळ्ळा अशें तुमी प्रयत्न करयेत. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्या हर एकल्याचो उपकार दवरता. तुमकां देव बरें करूं. प्रमुख जावन संगीत दिल्ल्या लॉयड रिबेरो, गंगोळी हासो, किर्तना गावंक आमकां कुमोकरच्या रिना मेंडोन्स आसो आनी तशेंच गायना गावंक सांगात दिल्ल्या हर एका गायन केल्ल्या संध्याचो उपकार दवरता. देव बरें करूं. सांत आंतोन देवा लागीं मागोन भरपूर आशिर्वाद तुमकां देव आनी तुमच्या बऱ्या मनाचें फळ तुमकां तो फावो करूं. आमी समेस्तां उबे रावया. नोवेनाचें गीत आमी गावया. नोवेनाची सुरवात आमी करया. इंतर जागे तुका अजपा ओबळे मारण सुकान वरा देव सारताच्या नावान पडता कुडा पिडेस बरे जाता दर्या सांकळी तो फरमयता आंगल्या पांगल्यां बेऱ्यां पावता कितें सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडा उजवान धरता. पान नंबर 16 नोवेनाचें मागणें भक्तीन आमी म्हणया. हे वर्त्या संता सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोद, सूख, अनवरां, देवसार आनी सर तरांचे वासाची पिडा पयसरता म्हण उगडास कर. तुजे मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्या थंड जातात. बंदिवानाच्यो सांकळी तुटून पडतात. तोंटे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. केपें आयकतात. मोने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रास पयस जातात आनी आमच्या सर गरजां तूं पावताय. सर पात्यांनी तुजें दवरन तुजी कोमाक आमी मागता. इतले व्हडे आशान आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्ट्याच्या सांत आंतोनीक मागणें. हे केरेकट्ट्याच्या असऱ्यां घरा पदवाच्या सांत आंतोनी
तुझ्या सऱ्या मारिफात तुझे मजत मागून या पुणशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय तांचे मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय सबार जाती खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असऱ्यांच्या देण्या विशेष या असऱ्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजां पाव म्हण तुजे लागीं कल्पेपणी मागता हांव सांत आंतोनीचे विनवणेन जायते उपकार फावो जाल्ले आसात एकल्याक गोमट्या फाटल्यान लंप जाल्लें तें नपयस जालां आनी एकल्यान हांगासर मागोवंक सांगून दोनूच हप्त्यां भितर तांचो जागो रेजिस्टर जाला एकल्याक बरी सैरीक फावो जाल्या एकल्याक उंचल्या शिकपा खातीर माल्टा वचूंक फावो जाला आनी एकलो शिकपा खातीर कॅनडाक वचून पावलेलो आसा आनी तशेंच हांगासर एकली भयण आसा तिचें नांव आसा प्रिता म्हूण चिंता हांव ताका ताचें इंटेस्टायन इन्फेक्शन आशिल्लें आनी तवळ ताका ताप येतलो आनी सांगाता उपरांत कळलें गे इंटेस्टायनांत मस्त इन्फेक्शन आसा म्हणून आनी तें इन्फेक्शन डायग्नोसीस करूंक तोडव जाल्ल्यान सट जाल्लें आनी दाक्तरा लागीं दाखयलेल्या वेळार दाक्तरान सर्जरी करीचे म्हणून सांगलें सगळें इंटेस्टायन सर्जरी करून तें समा करीचें म्हणून तांणी एका हप्त्याचो वेळ विचारलो काय दाक्तरा लागीं आनी ह्या एका हप्त्यांत तांणी जायते मागणें केलें आनी प्रमुख जावन सांत आंतोनीची मजत काण घेवन तांणी मागणें केलें ताचे उपरांत एका हप्त्या उपरांत ती परत दाक्तरा सरशें गेलीं खंय आनी दाक्तर म्हणा लागलो खंय आतां इन्फेक्शन मस्त गेलां त्या देखून ऑपरेशन करची गरजच ना केवल वखदांनीच तूं बरें जाताय म्हणून तशें वखदांनीच तें संपूर्ण बरें जालां आनी तीं कुटुंबां समेत हांगासर आयल्यान तितलें मात्र न्हय ताका येदोळसो दुबाय काम जाल्लें आसा आनी बेगीनच येवच्या म्हयन्यान कोणा तें दुबायक ताच्या वावरा खातीर वेता ह्या खातीर इतले उपकार फावो केल्ल्या खातीर आनी जायते हजारो उपकार भक्तिकान दिल्ल्या खातीर सांत आंतोनी स्वामी उपकार बावड्या आनी ताची विनवणी आयकून ताचो आदार दिल्ल्या देवाक जावं अर्गां होगलाप स्तुती महिमा आराधन ह्या सभावार्थान आमची मागणी सांत आंतोनीच्या समोर दवरया ताणें निरंतर विनवणी कर आमच्या जिवितांत व्हड आदार देवातान ताणें मागोवन दिवचे खातीर आमच्या जिवितांत देवाचें व्हड कृत्यां जावचे खातीर भुरग्याचें देणें मेळोवंक घराचो जागो उण्या दरीर मेळोवंक पोटाची दूख गूण जावंक कुटुंबांत संतोश आनी समाधान मेळोवंक घर बांदपाचें काम बेगीनच जावंक काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावंक कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल जावंक उजव्या हाताची दूख वचोवंक सगळो रिपोर्ट नॉर्मल येवंक सत उजवाडाक येवंक शिकलें आनी क्लासींत आयकल्लें उगडासांत उरोवंक बरी भलायकी मेळोवंक कुडीक संपूर्ण सकत मेळोवंक 3 लाख रुपये दिल्ले ते पाटी मेळोवंक वेव्हारांत जाल्ल्या मोसांत होगडायले सगळे पयशे पाटी मेळोवंक बाळंतेर बऱ्या तरान जावंक मथीक उजवाड मेळोवंक परगांवांत बऱ्या सांबाळाचें काम मेळोवंक बिझनेस बऱ्या तरान जावंक OET परीक्षा पास जावंक पांयांचे शिर सारके जावंक कान आयकूंक गाद्याच्या आनी रावल्या घराच्या रेकॉर्ड्स सारके जावंक काम केल्ले पयशे मेळोवंक उंदरांत तावन माडाचे नाल्ल राखोवंक पासपोर्ट बेगीनच हातांत मेळोवंक रक्तांतली एलर्जी गूण जावंक स्कॅनिंग रिपोर्ट नॉर्मल येवंक आस्पत्र्यान चिकित्सा घेवन आसच्या भलायकी बरी जावंक शिकप आखेर करूंक आनी जिणेंत सेटल जावंक परीक्षा बरोवंक मौन करूंक काजार जावंक मौन करूंक बरयतना येवचे हाताची दूख गूण जावंक काळजांत
आसले ब्लॉक्स समाज जावंक बरी सैरीक मेळोवंक ब्रिदींग सारकें जावंक उस्वास काडूंक जावंक घरचे सुन्यान सकटां सांगात बऱ्यान जियोंक बरें काम मेळोवंक योग्य स्टुडंट विजा मेळोवंक हेरांक गौरव दिवन जियोंक पांय आनी पाट दूख गूण जावंक भुरग्याच्या पोटांतले दूख वसोवंक रुखाडाच्या वाळांत वसोवंक एकल्याक इस्रायलांत ताचो एम्प्लॉयर देवादेन जाल्ल्या वरवीं ताका काम ना बेगीनच ताका एक बरो एम्प्लॉयर मेळचे खातीर आनी विजा मेळचे खातीर आमी मागया आनी एका बाबाक पोटांत जायतें इन्फेक्शन आसा आनी ह्या वरवीं ताच्या पोटांत कितेंय जेवल्लें केल्लें रवाना ताका भलायकी मेळचे खातीर आमी मागया कॅन्सर पिडेस्तांनी मागोवंक सांगलें आसा तांकां बरें जावचे खातीर मागया बेगीनच इंजिनियरींग आनी हेर कोर्स शिकतल्यांच्यो क्लासी सुरू जावच्यो आसात तांचे पासत मागया तांचें शिकप बऱ्या तरान जावचे खातीर उत्तम अंक तांकां मेळचे खातीर आनी जिवितांत बरो फुडार तांकां मेळचे खातीर या आनी आमच्या इतर गरजां खातीर थोडो वेळ मौनपणी मागया आमचे त्या सवा आमच्यो मागण्यो ताच्यो करून घेवन सांतांतून निरंतर आमच्या पासत विनंती करतलो म्हणल्यार बाबर्थान बरोवशान हे मागणें आमी मुखार सावन व्हरया यो आमच्या सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळदार देव ते मागणें स्विकारसूं दी सर कश्टांतले विघ्नांतले अनवरांतले पिडेशिडेंत आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तावन मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवा ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावं दी आमेन सांतांतोनी आमा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी पोहोचोवचे खातीर प्रार्थुया सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्रां आनी आजापां करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांतांतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसा सांबाळ्ळी तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखी वरवीं सदांच काळ तुका हो ग्लाब देवंक आनी वर्णोवंक आमकां फावो कर आमेन पिडेस्तां खातीर आमी मागया प्रत्येक जावन दोगां पिडेस्तांनी मागोवंक विनंती केल्ली आसा तांकां आरेची पिडा आयिल्ली आसा आनी ह्या वरवीं तांच्या कुडीचें बळ गेल्लेलें आसा ही एक सायड गेल्लेली आसा देवाच्या दारान तांचे भलायके पुरती तांकां फाटीं मेळचे खातीर आमी मागया हेर पिडेस्तांचो उगडास काडया आमकां भलायकी मेळचे खातीर आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या पिडेस्तांक भलायकी मेळचे खातीर आस्पत्रेंत आसलेल्या पिडेस्तांक बरेंपण जावचे खातीर आमी प्रार्थना करया सोम्यांचे नावे आमचो आधार ताणे रचला सर्ग आनी संवसार सोम्या दयेन आयक आमचे मागणें आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावून दी सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवे आसूं प्रार्थुया सर पदवेदार आनी ससाण देवा तुजे गुण करचे सकत पिडेस कुडीने वतून कोस्तोंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल सर बांदपासांतले तांकां सोडय मोतीच्या आनी कुडीची सर दूख तांचे तान पयस कर तुजे अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भगवंतांतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय ह्या पुनशतान तुज्या दैवीक सहवास संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे म्हळी दादोसकाय तांची जावं दी अशें शांती जोडुलीन ती तुजें साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणी आनी देखे प्रकार सोलून तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं आमेन तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळलो आमेन तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं आमेन रेलिकेचो आशिर्वाद घेवया आनी सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवो आनी सदांकाल रावो आमेन
आमी सेवंकपेच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. सर्गेच्या बोमोगाळ बापा अरण्यांत बकेल्ल्या इस्रायल परजेक तुवें वयर तावन मन्ना दिलें आनी तुज्या पुता सोम्या जेजू क्रिस्तान बकेल्ल्या 5,000 लोकांक 5 मुंड्या आनी 2 मासल्यां तावन तुवें पोसलें आनी अशें आमच्या कुडीचे बूक तांबोवंक तूं कितलें अत्रेकताय म्हणून तुवें दाखयलें. ह्या तुज्या वर्त्या जतने खातीर मोगा खातीर तुका अर्गां दिता आसतना आज तुवेंच दिल्ल्यांतलें देणें जावन हें जेवण आमी स्विकार करता. ह्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें जेवण तुज्या आशिर्वादान भरून आमकां भलायकी दिवचें तसलें, आमच्या कुडींतल्यो सर पिडा पयस करचें तसलें, आमच्या कुडीक बळवंत करचें तसलें जेवण जावन तूं हें बदली. सांगाता ह्या मंगळारा आनी हर एका मंगळारा जेवण दिवच्याक जायते दानी आमकां कोमो करतात. तांचेर तांच्या कुटुंबांचेर तांच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जें कितें तांणी बऱ्या मनान दिल्लें आसा तुज्या उदार मनान तें तूं आशिर्वादीत कर आनी उदार मनान तूं तांकां जायतें पाटी फावो कर आनी अशें तुजी मजत तुजो आदार तांकां आनी आमकां समेस्तां फावो जावं दी म्हणून आमी मागता. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान आमेन. सांतांतर बापा बोवर्त्या सांता तुझे सरशी आयल्या व्हडा मोगा अजा पगारा मजदारा जिणे तुझी देखी बरी आमा सर्वां सांतांतून सांतांतून अजा पाच्या सांता माग सायबा आमचे पासो जेजू लागीं सदा सांतांतून सांतांतून अजापाच्या सांता माग सायबा आमचे पासो जेजू लागीं